आज म्हजे मित्र बाब गिरीश चोडणकर हांचो वाडदिवस. सो आमच्या सगळ्या ताळगांवच्या लोकांच्या वतीन आनी आमचे सगळे गोंयकार, सगळे आमचे बहुजन समाजाचे सगळे हांच्या वतीन एक बऱ्यो शुभेच्छा आमच्या गिरीश बाबाक दिता. आनी ताजी जी ही लढाई आसा, म्हणजे जी लढाई म्हणटा ती फक्त इलेक्शन जिखपाची न्ही, बट गोंय राखपाची लढाई. म्हणजे आमी जे पळयतात, जे भ्रश्ट सरकार प्रमोद सावंतान सद्या गोंयकारांक दिल्लें आसा, हाज्या पासून सुटका मेळपा खातीर ही लढाई. आनी जाच्या खातीर जशें हांवें बहुजन समाज शब्द यूज केलो, म्हणजे आमच्या लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा. ज्यो पॉलिसीज प्रमोद सावंतान गोंयच्या समोर मांडलेल्यो आसा आपल्या सरकाराच्या थ्रू, तातूंत स्पेशली आमच्या लोकांक चड त्रास जाल्लो आसा. सो आमकां ही एक मोठी सुटका आज आतां मेळपा खातीर एक मोठ्या आशेन आमी गिरीशा कडेन पळयता. तशेंच ताजे साथीदार ऑपोजिशन लिडर बाब युरी आलेमांव हांचे कडेन पळयता. आनी एक मोठी लढाई सगळ्या गोंयकारांक उबी करची पडटली. आनी आमकां गिरीशाक बरो तेंको ह्या येणाऱ्या निवडणुकीक सगळ्या लोकांनी, म्हणजे जे मायनॉरिटी आमचे बांदव आसूं, आमचे बहुजन समाजाचे सगळे हिंदू बांदव आसूं, आमचे म्हणजे मुस्लीम भाव आसूं, सगळ्यांनी एकठांय येवन एक बरो सपोर्ट गिरीशाक दिवन आमकां प्रमोद सावंताक घरा धाडचो पडटलो. सो सद्याक तुमकां एक पॉलिटिकल विचारता. कालच्यान एक बोवाळ जाला रिजनल पार्टीचो MLA विरेश बोरकर आपल्याक म्हणटा की तो नॅशनल प्रेजिडेंट जावना. रिजनल पार्टीचो प्रेजिडेंट नॅशनल प्रेजिडेंट जावं शकता, कित्याक तुमी पॉलिटिक्स खूब क्लोजली फॉलो करता. हे कशें कितें? पळय, ते कितें आसा, तांचे बायलॉज कशें आसा ताजेर ते सगळे विशय आसतले. सो ताजेर म्हाका दिसता हांव एक इंडिपेंडंट पॉलिटिशियन, सो आमी उलोवन कांय ताजेर अर्थ ना. बट बाब विरेश बोरकाराक शुभेच्छा दिता. जशें हांवें म्हणलें, बहुजन समाजाक खूब त्रास जाल्लो आसा ह्या सरकाराचो. विरेश बोरकार आमचो बहुजन समाजाचो मोठो नेतो. विरेश बोरकारा कडेन मागता की बेगीन गिरीश चोडणकारा कडेन बसचें आनी गोंय राखपाची लढाई. इलेक्शन जिखपाचो हो शब्द ना यूज करता. हो मेन विशय हांव सांगता, ही गोंय राखपाची लढाई. लोकांचे जे हित आसा, सामान्य गोंयकाराचें जे हित आसा, ही राखपाची जी लढाई, ही आमकां फुडें व्हरपा खातीर बाब विरेश बोरकाराक आनी गिरीशाक एकठांय येवचें पडटलें. आनी एक बरो स्ट्रॉंग एलायन्स आमकां गोंयकारांक दिवचो पडटलो. सो विरेशा कडेन आज गिरीशाचो वाडदिवस आसा, त्या निमित्यान मागता की बेगीन तुमी बसा आनी ह्यो एलायन्स टॉक्स जे तुमच्यो कितें ज्यो आसा त्यो फुडें व्हरा. आनी